शिरगांव विलेजरांनी फाटले 3 दीस आंदोलन त्यांच्या गांवांत 39A जे झोन ऑफ चेंज जाता त्याच्या अगेन्स्ट स्टार्ट केल्ले आसा आणि त्यांचा आमदार आणि तुषार गांवस व ट्रायबल थंयसरलो विलेजर दोगूय इनडेफिनेट हंगर स्ट्रायकाचेर आसा. सांगपाक खूब दूख दिसता. दोगांची हेल्थ कंडिशन खूब वायट आसा आणि सगळे तेंचे पॅरामिटर्स आहा ते कमी जावूच आसा. मात ह्या सरकाराक जाग येना. आयज एक व्हडली मिटींग घेवन सरकाराचे कान दोळे उगडपाक आमी प्रयत्न केलो तर पूण सरकारा कडसून कांयच आमकां कम्युनिकेशन येवंक ना. जी फायल मूव जाला तिचो काय अजून पत्तो ना. म्हणून आमी तुमकां सांगलेले सकाळी की 4 नंतर सगळे आमी डिस्कस करून डिसायड करतले. आमी सगळ्यांनी डिसायड केला की या 39A अगेन्स्ट हो जो मुवमेंट आसा आमचो तो फुडें व्हरतले आणि फाल्यां ह्याच आझाद मैदानाचेर ह्याच पवित्र भुमीचेर सांचे 4 वरांचेर करो या मरो आंदोलन, महाआंदोलन. असले आंदोलन हे गोंयकार आमी करतले. बारीक समाजाचे लोक करतले. आमचे ऑपोजिशन लिडर्स, प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टी, प्रत्येक एक्टिविस्ट, प्रत्येक NGO सगळे मेळोन आमच्या विरेश बोरकाराक आणि पायम विलेजर्स ज्या तांकां सपोर्ट करपाक फाल्यां हे कौरव रुपी BJP सरकाराक त्यांच्या अगेन्स्ट जे आमी हे युद्ध रचयला गोवा अगेन्स्ट 39A ताका लागून फाल्यां करो या मरो आंदोलन जातले, महाआंदोलन जातले. जशें आयज तुम्ही सगळे हांगा उपस्थित जाल्ले तशेंच फाल्यां सांचे 4 वरांचेर सगळ्यांनी येवचे आणि आयुश्यान हे BJP सरकारान जशें आंदोलन पळोवंक ना तशें फाल्यां करपाक जाय आमकां. आनी तशें एक चेतावणी दिता आमी एज सगळे गोंयकार जे एकठांय जाला, युनायटेड जाला, ते सगळे एक शिटकावणी दिता हे कौरव रुपी BJP सरकाराक की जे तुम्ही तुमचे जे सत्ता आसा ते सत्तेन केन्नाच पळोवंक ना तसले आंदोलन फाल्यां जातले. हे सगळे आमी डिसायड केल्ले आसा. सकाळच्या वेळार ह्या सरकाराक म्हाका दिसता सांगलेले आसा, अल्टिमेटम दिलेले आसा, पूण हो सरकार फक्त प्रोटेस्टाची भाशा समजोता. हे गेले 4 वर्सां ह्या सरकाराक फक्त प्रोटेस्ट जाय. आनीक जेन्ना एक आमदार आनी जेन्ना हाऊस आपयलेले आसा तेजें काम जावं क्वेश्चन घालपाचें, कॉलिंग अटेन्शन घालपाचें जायत काम आसा. हिंगा स्पिकराची कर्तव्य जाता हिंगा येवन आमदाराक मेळपाक. कोणूच येवंक ना, ह्या सरकाराक पडोवंक ना आनी ह्या सरकाराक लायफ गेल्यार पासून पडपाचें ना. आज म्हाका दिसता जेन्ना एकठांय आमी सगळे जाले आमकां दिसता की एक मॅसिव फाल्यांच्या दिसाक 4 वरांचेर सगळे गोंयकारा कडेन आमी मागता.
कित्याक आमी सगळे पॉलिटिकल ऑपोजिशन पार्टीचे लिडर हिंगा आसा की आमी फाल्यां मोबिलायज करपाचें आनीक लोकांक 4 वरांचेर हिंगा आपोवन आमी नेक्स्ट स्टेप घेतले कित्याक आज जेन्ना विरेशाक जरी तो तें जाता फाल्यां तुमकां जातलें. इतली दादागिरी इतली हुकुमशाय आमी हिंगा वायलंट प्रोटेस्ट करपाक येवंक ना. आमी बरे भाशेन बसून ह्या सरकाराक शिटकावणी दिलेली की अल्टिमेटम दिलेलो कांयच ना. मुख्यमंत्री न्हिदला, दुसरे मंत्री न्हिदला, तांकां कांयच पडोंक ना. आनी ही दादागिरी ही हुकुमशाय लोक सुप्रीम आनी म्हाका दिसता पिपल्स पावर आमी फाल्यांच्या दिसाक आमी दाखोवन दिवपाक जाय. वी हॅव टू फोर्स द गव्हर्मेंट to make sure that finally we are elected representatives because of the people, and the people do not want such harmful projects to our environment, to our ecology. त्याच पद्धतीन हांव सगळे एक्टिविस्ट जावं NGOs जे ऑर्गनायझेशन आसा ह्या सगळ्या ऑर्गनायझेशना लागीं मागता आमी एकठांय फाल्यांच्या दिसाक जावपाक जाय. थोडे आयले थोडे येवंक ना. म्हाका दिसता सगळ्यांनी प्रयास करपाक जाय कित्याक सगळ्यांचो हेतू एकूच की हे 39A रद्द जावपाक जाय. तर रद्द जातले जाल्यार सगळे शक्ती जे पण ऑपोजिशन आसा आमचे मदें डिफरन्सीस सोडून आमी 4 वरांचेर फाल्यां हिंगा असेंबल जावपाक जाय आनीक म्हाका दिसता एकवट दाखोवपाक जाय कित्याक आज जरी तर जी क्षमता बाब विरेश बोरकारान दाखोवन दिलेली आसा तेका तेंको जरी तर दिल्यार गोंयकाराचो मोग आख्खे गोंयभर लोक हिंगा म्हाका दिसता ऑलमोस्ट 4 ते 5 हजार लोक जावपाक जाय. आनी हे लोक जेन्ना एकठांय जातले त्या वेळार म्हाका दिसता दिस गव्हर्मेंट विल बी फोर्स. आज हो सरकार फक्त हीच भाशा समजता, हांकां आनी कसलीच भाशा समजपाक येना. तर हांव मागता गोंयकारा कडेन की आमी फाल्यां 4 वरांचेर हिंगा असेंबल जावपाक जाय. आमची मॅडम, आमची मॅडम, आमची डोंगर, आमचे डोंगर, आमचे नळ, आमचे नळ, आमचे गोय, आमचे गोय, आमचे गोय, आमचे गोय. आज जे भाशेन आम डिसिजन घेयलां हांव हिंगासून एक डिक्लेअर करूं सोदिता. हाल सायन्सा 3 वरांचेर 3 वरांचेर मुगे 7 जे गांव आहाय सुराले गांव, कोलवा गांव, बाणाले गांव, वारकी गांव, ओळे गांव, कोरमणी गांव आनी केळशी गांव 7 जाग्यार सोन 3 वरांचेर एक आम बस दोतले. थिंगसून एक गांवासून 40-50 लोक पूण मिनिमम भायर सरपाक बसीन येवपाक हिंगा ताकी आमी हिंग 4 पावपाक. हे म्हाका दिसता आमगे बाणाले कॉन्स्टिट्युएन्सींतलो लोकां उलो की आम भायर या. आम एक 50 जाणू समज एक विलेजींतूं भायर येयले जाल्यार तितलो लोक हिंग पावतलो. तेच भाशेन शेजारच्या कॉन्स्टिट्युएन्सींत जे कोणाच्यान बस करूं जाता, जे पॉलिटिकल पार्टीच्यान बस करूं जाता, जे NGOन बस करूं जाता, आपल्यागे आज अरेंजमेंट कराय ताकी लोकांक एक क्लियर मेसेज येवपाक की 3:15 म्हळ्यार बस सुटपाक 4 जाच पयलीं बस पावपाक आनी लोक मोबिलायज जावपाक. मुको टॅक्सी ड्रायव्हर आहे मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सी सगळे टॅक्सी ड्रायव्हर मुगे कॉन्स्टिट्युएन्सींतले आख्खे साऊथ गोवाचे नॉर्थ गोवाचे सगळे टॅक्सी ड्रायव्हरांक उलमाता. कित्याक उलमाता कित्याक आज जेन्ना गोंयभर उलमाताय तेन्ना तुमगे इश्यूआ लागून आमी सगळे एकठांय जाताय. आज तुमी येवपाक जाय विरेशा तेंको दिवपाक. हे गोंयची इश्यू आज 39A लागून तुमी एकठांय जावपाक जाय. सगळे चड आहाय भुरगे तुमी टॅक्सी ड्रायव्हर जायत जाण हे आय तुमगे लायन अप कितून आहा ती चोय तुमी हे आय. हांव आनीक उलमाता आमगे जो यूथ आहा युथा उलमाता हांव यूथ सगळे भुरगे कॉलेजीसून जे कोण काबार जाता कॉलेज जे कोण कॉलेजी क्लासी अटेंड करून असो हिंग येवपाक शकताय सगळे उलमाता. तुम सायन्सा 4 वरांचेर पावाय. इस्कला भुरग्यां उलमाता जे इस्कला भुरगीं बोगली आहाय आपल्या माय पायक सांगाय आनी यू ऑल ऑल्सो टेल देम मामा लेट अस गो, पापा लेट अस गो and bring your parents here. This is called unity. Let us show Goa tomorrow that we are here in love of Goa's land. We are here to make sure that our village is going to get strength with our support and everybody comes here tomorrow evening at 4 o'clock.
लोक फाल्यां आमी जे गांवकार ओरिजिनल जे तेमी इट इज देअर मुवमेंट. Viresh has supported their village. Whatever call they are taking, keeping them into confidence, we are going to move ahead. It is a call given by them. Let us remember that. And through them, we are giving a call to all our Goan brothers and sisters that we need to come in large numbers. स्टेक होल्डर आसा सगळे टॅक्सीकार आसा तांकां उलो मारला तशेंच तेच्या हितून हांवूय उलो मारता. सगळे आमच्या गोंयभर स्टेक होल्डर जावं टॅक्सीकार आसूं ते ट्रककार आसूं ते पायलट आसूं रिक्षाकार आसूं तशेंच ते ल्हान ल्हान बिझनस घातलेले आसूं जे स्टेक होल्डराक मेळटा तांच्यांनी फाल्यां 4 वरांचेर म्हाका दिसता हे जे आंदोलन जे कॉल केला त्या आंदोलनाक आमी गोंयकार म्हणून हेजो गोंयकार म्हणून आमी सपोर्ट करतले आनी करपाक जाय. ती म्हाजी एक विनंती जी आसा सगळ्या गोंयच्या टॅक्सी ओनर्साक तशेंच सगळ्या स्टेक होल्डरांक फाल्यां 4 वरांचेर तुमी सगळे हांगासर येवचे हीच म्हाजी तुमकां उलो. तशेंच जे 39A जे आसा हे म्हाकाच अशें लागता अशें न्ही, हे सगळे गोंयकार सर्वसामान्य गोंयकारांक लागता आनी गोंयकारांक सर्वसामान्य लागता हे बारीक बारीक लोकांक लागता. आयज तुमी पळयात आमचो टॅक्सीचो बिझनस खंय करून उडयला. काल तुमी पळयले विरेशाक वयरच्यान सकयल तेंच्यांनी वडी धाडलो. हे खंयच्या हितून जाता काय, आमी खंयच्या संवसारान आसा काय, हे खंय तरी चिंतपाची आयज गरज आसा सगळ्या गोंयकारांनी. आनी म्हाका तरी अशें दिसता हो जो विश्वजीत राणो आसा तांणी आपली लिगसी जी बापायन जे कितें जोडून नांव दवरलेलें आसा पळय ते खंय तरी आयज डंप केले. आयज ते खंय तरी डब्यान घातले तेणी. आयज तो हुकूमशाही जे उलयता पळय आयज सगळ्यांक आमकां टॅक्सीकारांकूय तेणी खूब कितें वायट कितें म्हटलेलें. आयज जे बायलां हांगा पळयता सगळे आसा पळय आज तेणीन इतले लोकांक ह्या रस्त्यार हे केला पळय हाडला वयता थंय आंदोलन आसा. पण म्हाका तरी अशें दिसता आज जी लिगसी जी म्हाका दिसता राण्यान म्हणजे तेच्या बापायन जी जोडलेली ती आज ह्या विश्वजीत राण्यान खंय तरी तेजी लिगसी आसा पळय ती काबार केली आसा. बिकॉज हांव इतल्याच खातीर म्हणटा की हो जो आसा पळय हो हुकूमशाही चलयता आनी तो सांगता 43,000 लोकांक आपूण 70च्यान हांगा हाडटलो म्हणून कितें ही धमकी कितें चल्ला. तुम्ही गव्हर्मेंट चलयता काय तुम्ही फॅक्टरी चलयता. म्हाका तरी अशें दिसता तुमी चॅलेंज करनाकात. आज तुम्ही चॅलेंज जी करता पळय ही तुमकां येता त्या विधानसभेक म्हारग पडटली. हांव ह्या सगळ्या हेजेर वचना. हांव तुमकां आनी एकदां एकूच सांगता सगळ्या स्टेक होल्डराक तशेंच टॅक्सीकारांक हांव उलो मारता की फाल्यां जे आमचे आंदोलन कॉल केला हे आमच्या सर्वसामान्य लोकां खातीर आसा. ते तुमी सगळे जाण ह्या आंदोलनाक येतले आनी हातभार लायतले आनी एकवट म्हणटा गोंयकाराचो कितें आसा पळय हो दाखयतलो हेच हांव मागता. आनी तुमी प्लीज सगळे स्टेक होल्डर हांव एकामेकाक म्हणना आयज एक गोंयकार म्हणून तुमी येयात. टॅक्सीकार म्हणून सोड पण गोंयकार म्हणून आयज फाल्यां तुमी एक जो कॉलाप केला त्या स्ट्रायकाक तुमी येयात. इतलीच म्हाजी तुमकां मागणी. तशेंच हांव इतलें सांगपाक सोदता जे हांगासर जी बायलां बसलेली आसा हांव हेंकां लास्ट ते हेजे युनिटी मॉलाकूय पळयतालो आनी अजुनूय पळयता. हांव खरेंच तांकां देव बरें करूं म्हणटा. इतली ही जी बायलां जाणटी आसा पळय तेंचो एक कॉन्फिडन्स पळोवन आज खंयच्या आमदाराक जावं खंयच्या एक बारीक मनशाक म्हाज्या असल्या बारीक लिडराक आयज एक खंय तरी उत्सूक येता की बाबा अशें करीत जाल्यार आमकां खंय तरी न्याय मेळटलो म्हणून. आयज न्याया खातीर जर झगडचें पडटा जाल्यार झगडोया. जिखपाक जाय. आमी सर्व गोंयकार जे एकत्र येवन जगतले आनी जगपाक जाय जाल्यार ह्या जे भारतीय भ्रश्ट सरकार आसा तेज्या विरुद्ध झगडून जे कितें आमकां गोंयकारांक नाका ते आमी फाटीं उडोवन आमी फाल्यां ह्या एक लुटीन एक हेका ह्या आंदोलनाक आमी फुडें सरून येतले. हांव तुमचे कडेन एकदाच रिक्वेस्ट करता सगळ्या गोंयकारां कडेन हेजो गोंयकार म्हणून तुमी फाल्यां ह्या सगळ्या प्रोटेस्टाक येतले. इतलीच हांव काळजी बाळगिता आनी तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं.
गाण्याचा पोर आमका नका आमका नका आमका नका आमका नका